गोयात मे महिन्यात आंब्यांच्यो राशी पडतात. भाटाभ्यासांनी वेगवेगळे जातीचे आंबे चोखपाक मेळतात. काय लोक भक्तिभावान हे आंबे देवाक व स्वाम्यांक भेटयतात. आयज शिवोले स्वामी समर्थ मठात आंब्यांची आरास केली. फाटली 4 ते 5 वर्सां शिवोलकार आंब्याची आरस ह्या नांवान हो उत्सव घडोवन हाडटात. ह्या निमतान सकाळी अभिषेक आनी पुजा जाली. भक्तांनी स्वामी समर्थाचो आशीर्वाद घेवन महाप्रसादाचोय लाव घेतलो. उत्सवाचे खाशेलेपण म्हणजे मे महिन्यात स्वाम्याक चंदनाचो लेप लायतात. भक्त आपली आंगवण पुराय जातकच स्वाम्याक आंबे भेटयतात. उपरांत हे थोडे आंबे भक्तां मदीं वाडटात आनी उरिल्ले आंबे गरिबांक वा आश्रमांक दान करतात. मठाचो संस्थापक अध्यक्ष निलेश वेर्णेकरान ते विशींची माहिती दिली. स्वामी समर्थ मठाचो संस्थापक अध्यक्ष आज सुंदर असे आंब्याचे देखावो असो स्वामीन हे केल्ले सजावट केल्ली आसा आनी स्वामीन चंदनाचो असो लेप लायिल्लो आसा. आमी वर्सान वर्स म्हाका दिसता आतां ना म्हटल्यार 4 ते 5 वर्सां जाली हो आंब्याचो आरस जो आसा आनी चंदनाचो लेप हो वर्सान वर्स करता. आनी हेचें मुख्य कारण अशें आसा की मे म्हयन्यान जें आसा गरमी खूब आसता आनी हितून आमकां थोडेशे कोणी माहिती दिल्ली आसा की स्वामीन सुद्दां एक थंडाय जावपाक लागलो. ताका चंदनाचो लेप काडपाचो मुख्य उद्देश तो की गरमेक लागून थंडाय येवपाक लागून तो चंदनाचो लेप काडलो आसा. आनी हो आंब्यांचो जो आरस केल्लो आसा ही भक्तांची मनांतली भावना की जे कोण 5 आंबे हाडून दिता, कोण 10 आंबे हाडून दिता, 1 डझन दिता, 5 डझन अशी प्रत्येकांची एक मनोकामना जी पूर्ण कोणाकोणाची जाल्ली आसा ती हांगा हाडून स्वामींच्या पाया कडेन ते आंबे दितात. आनी अशें म्हाका दिसता सादारणशे गोंयांत आंब्याचो आरस आनी चंदनाचो लेप म्हाका दिसता क्वचित खंयच्या म्हाका दिसता गोंयांत हांवें तरी पळोवंक ना. पूण एक म्हाका तरी दिसता की प्रत्येक गोंयभर आमची जितले देवळां मोठी मोठी देवळां आसा त्या देवळांनी हो असो आरस आनी आंब्यांची जी सजावट आंब्यांचीच न्हू जाल्यार बाकी भायर महाराष्ट्र क्षेत्रांत पळोवंक शकता. केळ्यांची जाता आरस, परतून कलिंगड जी जाता, म्हणजे जायते अशे फ्रुट्स जे आसा आंब्याची तशी परतून आपलाची अशी जायते हे जाता. पूण म्हाका दिसता अशें हें सबंद गोंयभर अशें जालें जाल्यार आमकां एक खूब मनाक एक बरें दिसतलें. आनी खास करून स्वामी मठान जे उपक्रम जाता तितून जायते आमकां भक्तय आमचे आनी सगळे भावीकूय आमकां सांगता की हांगल्ले एक एक जे हांगा अशे स्वामींच्या चरणी जे जे एक एक करता इवन आमी स्वामींचे बाय म्हणजे स्त्री रूप सुद्दां आमी स्वामींचे हांगा करता. आनी हितून खास पळोवंक जाल्यार भरपूर अशे आंबे येयल्ले तितून आमी अर्दे आंबे सगळ्यांच्या भाविकांच्या तोंडाक लागचे अशें आमी सगळ्यांक दिल्ले आसा. बाकीचे जे हे आंबे आसा आनी प्रत्येक जे अनाथ आश्रम जे आसा, ओल्ड एज आसा, जे खंयसर भुरग्यांक बरेंच आवश्यकता आसा. गोवा 365 खातीर शिवोलच्यान संदीप कामुलकर.